नमस्कार युवकार गावकारीच्या या कार्यावळीन तुमचे सगळ्यांचे स्वागत. गावकारी यूट्यूब चॅनल सुरू केल्या उपरांत गावकारी प्लॅटफॉर्माचेर जावपी ही पहिली इंटरव्यू. आता गावकारीचेर इंटरव्यू कोणाची करची, पहिली इंटरव्यू कोणाची करची असो प्रश्न माझ्या मुखार उपस्थित जाल्लो. आता लोकसभा वेंचणूक आसा आणि लोकसभा वेंचणुकेच्या ह्या वेळाचेर खंयच्याय राजकीय फुडाऱ्याची इंटरव्यू म्हज्यान घेवं येता आसली. पूण हांवें विचार केलो की राजकीय फुडाऱ्यांच्यो इंटरव्यू सगळेच घेतात. आयज राजकीय फुडारी, राजकीय पदाधिकारी, कार्यकर्ते हांच्यो इंटरव्यू सगळ्या प्लॅटफॉर्माचेर सुरू आसात आणि त्या खातीर गांवकाराची पहिली इंटरव्यू ही अशी जावची जो खरो नीज गोंयकार ह्या इंटरव्यून आसचो आणि गोंयकारांचो आवाज ताच्या तोंडांतल्यान व्यक्त जावचो. काल जेन्ना कला अकादमीन गांव जालो जाणटो हे जे फामाद नाटक म्हादई न्हंयच्या विशयाचेर जे सुरू आसा त्या नाटकाक जेन्ना आमचो गोंयचो कलाकार, तुमचो आमचो मोगाचो आणि ह्या गोंयकारांचो कलाकार राजदीप नायक हांणी एक निवेदन केले त्या नाटकाच्या वेळार आणि ते निवेदन असलेले कला अकादमीच्या वास्तू संबंधी जे विषय सध्या सुरू आसात आणि कसो त्याचो त्रास कलाकारांक जाता त्या विशयाचेर एक निवेदन ताणें केलें आणि ते निवेदन सोशल मिडियाचेर कालच्यान बरेंच व्हायरल जाला. ते निवेदन आयकल्या उपरांत म्हाका अशें दिसलें की आमकां जे दिसता की गोंयकार उलोवपाक सोदिना, गोंयकार कित्याक व्यक्त जावपाक सोदिना, ह्या विशयाचेर ह्या आमच्या खडेगांत गोंयकार कलाकारान जो आवाज काडलो आणि ज्या पद्दतीन तो व्यक्त जालो ते पळयल्या उपरांत एक धाडस येयलें आणि म्हाका दिसलें की गांवकारीची पहिली इंटरव्यू जर कोणाची जावची जाल्यार अशा ह्या धाडसी निर्भय गोंयकाराची. लोकशाही किंवा आमची एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सेटअप जो आसा लोकशाहीचो तातूंत सरकार आणि विरोधक अशा पद्धतीची रचना असता. विरोधक जेन्ना आपली नैतीक जबाबदारी विसरता, विरोधक जेन्ना सत्ताधारीच्या भयान आपल्या तोंडाचेर बोट दवरता तेन्ना ती कमी जी आसा ती कमी भरून काडपाचें काम हे सामाजिक मळाचेर वेगवेगळ्या घटकांक करचें पडटा. मागीर तातूंत लेखक, कवी, पत्रकार, कलाकार हे सगळे आयले. ह्याच कवी, लेखक, पत्रकार, कलाकार ह्या लोकांनीच आयज मेरेन तुम्ही पळयला देशा मुखार जे जे प्रश्न, समाजा मुखार जे जे प्रश्न आयला ताचेर तांणी बरोवप केला, उलोवप केला, सादरीकरण केला आणि समाजान जागृताय हाडल्या. तशाच तरेचो आधुनिक एक कलाकार आमच्या गोंयान आसा ज्या कलाकारान कोंकणी रंगमाचयेक, कोंकणी नाटकाक एक प्रतिश्ठा फावो करून दिली. व्यावसायिक रंगमाचयेचेर कोंकणी भास ही कशा तरेन यशस्वी जावपाक शकता हे सिद्ध करून दाखयलें आणि तेच न्हू तर ह्या कोंकणी रंगमाचयेचेर माध्यमाचो विशय आसूं येत, नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसीचो विशय आसूं येत, म्हादयचो विशय आसूं येत आणि वेगवेगळे जे विशय आसात जे समाजा खातीर खूप इम्पॉर्टंट आसात ते विशय तांणी त्या सादरीकरणांतल्यान आमच्या लोकां मुखार हाडले. आयज आमी भासाभास करतले आमचो गोंयचो मोगाळ आणि तुमचो आमचो सगळ्यांचो वळखीचो आणि काळजान ज्याची सुवात आसा तो राजदीप नायक आमच्या वांगडा आसा. राजदीप बाब, गांवकारीच्या या पहिल्या इंटरव्यून गांवकारी चॅनल सुरू जाल्या उपरांत आयज ही माझी पहिली इंटरव्यू. रुमांतल्यान भायर सरून आउटडोर केल्ली ही पहिली इंटरव्यू आणि म्हाका खूप खोस भोगता, खूप अभिमान दिसता की तुझ्या सारख्या कलाकाराची, फक्त कलाकाराची न्हू तर तुझ्या सारख्या खऱ्या गोंयकार आवाजाची इंटरव्यू घेवपाची संद म्हाका आयज मेळ्ळा. आमी सुरवात करूया राजदीप. काल हाऊसफुल सगळो थिएटर कला अकादमीचो दिनानाथ मंगेशकर सभागृह फुल्ल भरलेलो. तुझे नाटक ज्या ज्या जाग्यार जाता त्या त्या जाग्यार ताका उपाट प्रतिसाद मेळटा. ह्या फुल्ल सभागृहा मुखार त्या नाटकाच्या निमतान हे निवेदन करपाचे धाडस तुका कशें तयार जालें? धाडस म्हणजे कशें किशोर बाब, ज्या दिसा आमी पयलो शो केलो, म्हजो पयलो शो 10 एप्रिलाक जाल्लो आणि 3 वर्सां बंद उरलेली कला अकादमी जेन्ना सुरू केली आणि आमी गोविंद गावडेकरच्यान आयकताले की आतां तेणे रिनोवेशन, रिस्टोरेशन कितें तरी केलां आणि वेगळे तरे तश्याक तशी ती दवरतली अशी आमची अपेक्षा आशिल्ली. पूण जेन्ना थिएटरान भितर सरलो हांवें जायत्या जाणां कडच्यान आयकल्ली जेन्ना ती तियात्रां चलताली तेन्ना हांवें जस्ट चवकशी केल्ली की बाबा हे कितें सावंड सिस्टम कशी चलता, कितें चलता.
जाल्यार आयकूंक मेळ्ळें की साऊंड सिस्टम 75 कोटी मोडले आणि साऊंड सिस्टम भाड्याची हाडटा. आता जेन्ना स्पर्धा घेता तेन्ना खंयच्या स्पर्धेक आपली जो हे टीम आसा ती खंयची टीम आपलीच साऊंड सिस्टम आपलीच लायट घेवन वचून स्पर्धा करता आणि तिवूय गव्हर्मेंटाची. हे म्हाकाय अजाप दिसलें जेन्ना हांव पयल्या शोक गेलो तेन्ना पळयलें जाल्यार ती दयनीय अवस्था आणि हांवें म्हजे सेक्युरिटी खातीर भाड्याची साऊंड सिस्टम सांगिल्ली. सो भाड्याची साऊंड सिस्टम सांगली. लायटी जर पळयल्यो जाल्यार पयलीं ज्यो लायटी आशिल्ल्यो त्यो 1000चे स्पॉट आसताले, पार आसताले, ते काडले आणि 100चे घातल्या. आता तुम्ही इमेजिन करा 1000चो एका काळार आशिल्लो तो चकचकीत उजवाड पडटालो आणि तो 100चे त्या जाग्यार पडटा. तेची परिस्थिती कितें जातली? उरलेले आसा ते एलईडी घातल्या. जे जेन्ना डिमर यूज करता पळय तेन्ना ते चेंज ऑटोमॅटिक कलर चेंज जाता. म्हणजे ब्लू जर तुका जाय जाल्यार तो रेड पेटपाक लागता ऑटोमॅटिक. आता हे जेन्ना पळयलें तेन्ना एक कितें काय म्हणून नाटक आमी कशें करप आणि हे सगळें पळोवन ज्या तियात्रिस्तांनी थंय तियात्राक गेल्या ते सगळे ओगी. ते कोणूच जाप काडिना. ते प्रत्येक जण कमर्शियल जावं थिएटराचे हेजे स्पर्धेचे सगळे आपली साऊंड सिस्टम वाडून करता. खरें म्हटल्यार म्हाका त्याच दिसा आवाज करपाचो आशिल्लो पूण हांवें म्हटलें कितें पयलीं पळोवया, प्रेझेंटेशन पयलीं करून पळोवया आणि अनुभव घेवया. आणि जेन्ना दुसरो शो करतलो पळय तेन्ना हांवें ठरयल्लें की हांव आवाज करतलो. आणि ज्या दिसा हांवें बुकींग करपाक गेल्लो पळय त्या दिसा बुकींग करता आसतना ऑफिसान सांगलेलें बाकीचे लोक तो म्हणजे ते स्टाफ म्हणपा लागले की तूं पयलीं आवाज हें करून पळय, चेक करून पळय. आमचो हे लेपल मायक बी आसा. हांवें आमकां लेपल मायक दिया. लेपल मायक जेन्ना हांवें डिमांड केलो ते म्हणपाक लागले ना साऊंड सिस्टमूच आमची सारकी ना. तांणी सांगलें. तांणी बाबड्यानी हात वयर केले. सो आमकां दुसरी घेवची पडली. सो आतां जेन्ना पयलो शो करता तेन्ना पळोवचें पडलें बिश्टो आवाज नाल्यार मागीर कितें म्हणटाले हो कांय करिनासतना आवाज करता. सो पयलो हांवें अनुभव घेतलो आनी पळयलें जाल्यार जी साऊंड सिस्टम भाड्याची घातलेली ती बरी आशिल्ली, वायट नाशिल्ली. पूण जी ब्युटी त्या आमच्या साऊंड सिस्टमाक आशिल्ली पयलींच्या ती नाशिल्ली. जो साऊंड तो येतालो तो नाशिल्लो, लायटीचे हे नाशिल्ले. सो हांवें ठरयलें दुसरो शो लायतलो, खास लायतलो, लोकांकूय पळोवंक मेळटलो आनी त्या दिसा हें निवेदन दितलो. आनी हें निवेदन म्हाज्यान थंय व्हरून ऑफिसानूय व्हरून दिवं येतालें. पूण हांवें इतलेच खातीर हें केलें की हाजी लोकां मदीं चर्चा जावची. आर्टिस्टांक जर धाडस जायना जाल्यार हांव एक धाडस करता. म्हणजे हेज्या माजराच्या गळ्यान कोणें तरी घंटी बांदपाक जाय न्ही. सो हांवें ती बांदपाचो धाडस केला आनी म्हाका पर्वा ना तेजे परिणाम कितें पळोवचे म्हाका पर्वा ना. कारण म्हाका कला अकादेमीन जर म्हाका थिएटर हाडिल्लें जाल्यार म्हाका कला अकादेमीच्या थिएटरान व्हडलो करूना. म्हाका गांवांतल्या थिएटरांनी व्हडलो केला. म्हाका गांवच्या लोकांनी व्हडलो केला आनी ते थिएटर म्हणजे आमची पंढरी. तो जर थिएटर मेळ्ळें जाल्यार म्हाज्या सारक्या कलाकाराक खूब उमेद जातली. म्हूण हांवें कसलोच विचार करिनासतना धाडस केलें आनी हांवें सांगलें हें निवेदन हांव वाचून दाखयतां. आतां फाल्यां सकाळीं म्हाजी चिडो घेवन जर म्हाका थिएटर दिना जाल्यार म्हाका अजिबात ना. पूण त्या थिएटरान जे कोण कलाकार करतले तांकां तरी बरें थिएटर मेळचें. जे आमकां चार्ल्स कुरियन बाबान आपली तकली वापरून कितें केल्लें ताका खूब नांवां दवरलीं आनी जे भाऊसाहेब बांदोडकराच्या कल्पक तकलेंतल्यान जे आयिल्ले पळय ते आमकां थिएटर मेळचें इतलीच म्हाजी इच्छा आसा. राजदीप बाब, कालच्या त्या घटने उपरांत खूप जाणांक दिसतलें की कालच्या घटनेन राजदीप नायक हो सोशल मिडियाचेर सोशल प्लॅटफॉर्माचेर व्हायरल जालो आणि म्हणून ताका किशोरान आयज गांवकारीच्या ह्या प्लॅटफॉर्माचेर आपयलो. किशोराचो कदाचित हेतू ह्या उज्यान आनीक पेट्रोल घालपाचो आसूं येता. पेट्रोल घालूं ना जाल्यार कितें जावं उजो हो पेटचोच पडटा. अन्याय विरोधान उजो हो पेटचोच पडटलो आणि अन्याय विरोधान ह्या जो मेरेन हो उजो पेटचो ना तो पर्यंत तो अन्याय पयस जावपाक शकना. राजदीप बाब, कोरोना काळा सावन आमी तुझ्या या सगळ्या गजालींकडे बारीकसाणेन पळयतात. म्हणजे तूं हॅलो वासंती सुरू केलें आणि ते हॅलो वासंतींतल्यान तूं ज्या पद्दतीन ज्या विनोदी पद्दतीन वेगवेगळे विशय तूं हाताळटालो त्यातूंतले कांय विशय पत्रकार जावनूय आमकां हाताळपाक येनासले. कारण वेगवेगळी फॉर्म्स असतात, हाताळपाचे वेगवेगळे प्रकार असतात. पत्रकार हो आपल्या पत्रकारितेच्या पद्धतीन वेगवेगळे विषय हाताळटा. कलाकार हो कशा पद्धतीन प्रभावी पद्धतीन सामाजिक आणि वेगवेगळे पॉलिटिकल विषय हाताळपाक शकता हे तुझ्या त्या हॅलो वासंतीन आमकां पळोवपाक मेळ्ळें. राजदीप बाब, तूं एक सामान्य गोंयकार, बारीक कुटुंबांतल्यान कश्टांतल्यान तूं वयर आयलो. कला क्षेत्रांत तुवें आयज नामना जोडली. आयज पुराय गोंयान कोंकणी रंगमाचे वयले एक नाव जे गोंयकारांच्या काळजान आसा ते राजदीप नायकाचें नांव. अशेच बारीक समाजातले लोक जेन्ना एका व्हडल्या पांवड्यार पावतात तेन्ना कित्याक आमकां खबर ना एक समाजाक तेंचो दुस्वास जाता. काल भोंवतालो मरे रस्त्याचेर, आयज व्हडली गाडी घेवन भोंवता मरे, कोणाक घातली काय तोपी यांनी. म्हणजे बऱ्या तरेन कश्टान सर्वसामान्य मनीस हो व्हडलो जावपाकूच शकना अशी एक मानसिकता आमची तयार जाल्ली आसा. आता जशें कला क्षेत्र, सामाजिक उद्देग
तशेंच राजकारणूय आसा. राजकारणानूय अशे अनेक फुडारी जे बारीक समाजांतल्यान येयल्यात, कश्टकरी समाजांतल्यान येयल्यात आनी कश्ट करून लोकां खातीर काम करून ते आयज येयल्यात. आतां गोविंद बाब गावडे आमी उदाहरण दिवया. गोविंद बाब गावडे जे आयज कला आनी संस्कृती खात्याचे मंत्री आसात. एक कलाकार ह्या खात्याचो मंत्री जावप, कला अकादमीचो अध्यक्ष जावप ही खरें म्हणजे कलाकारा खातीर खूप व्हडली गजाल. गोविंद बाब गावडे कडे कला अकादमी येयली. कला अकादमीच्या ह्या कामा वयल्यान आयज ज्या पद्दतीन फोग तेचेर सुरू आसा म्हणजे ह्या कला अकादमीच्या कामा वयल्यान ते जर पळयत जाल्यार सगळे विरोधी पक्ष आयज तुटोवन पडल्यात गोविंद बाब गावडेचेर. राजदीप बाब, तुका खरेंच दिसता गोविंद बाब गावडेच्या हातीन कला अकादमी आसा? 75 कोटीचें कामूय जाला. हे 75च्या 75 कोटी काय कोण खावपाक शकना? काम थंय जाला. आमी धरया 50% काम जाला. म्हणजे 45 कोटीचें काम जालां. उरलेले 45 कोटी किंवा कितें आसूं तें एकट्या गोविंदानूच ते खाल्ले. एकट्या गोविंदानूच तेचेर हात फुसलो. हे कितें जालां? कित्या खातीर हो सगळो बोवाळ आनी हातून कोण कोण आसपाक शकता? पळय, जेन्ना कला अकादमी किंवा आर्ट एंड कल्चराक जेन्ना आमी उलयता पळय, म्हजो प्रांत कला. सो म्हाका बाकीची डिपार्टमेंटां लागना, म्हाका कलेचें क्षेत्र लागता. जाल्यार खूब फावटी जेन्ना अशें उलयता तेन्ना खूब जाणांक अशें दिसप स्वभावीक आहा की हांव गोविंदाक टार्गेट करता काय कितें. अजिबात ना. गोविंदाचेर म्हाका कसलीच पर्सनल दुस्मानकाय ना. वयल्यान हांव अशें म्हणत, गोविंद हो म्हाजो मनीस, गोविंद आमचो मनीस. कारण सुरवातीच्या काळार जेन्ना तेका गरज पडली तेन्ना हांव प्लॅटफॉर्मार देवल्लो. आमी दीपक ढवळीकरा विरुद्ध गोविंदाक हे करून निवडून आमी हाडला. आनी आमकांय दिसतालें की गोविंदा सारको कलाकार आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टरूच जावचो. पूण जेदे वेळार तेणें हाताळ्ळें आनी अशें जेन्ना आतां कशें आसा, गोविंद सगळेंच कितें तेगेल्या हातीन म्हणजे बरें तेज्या हातीन चुको जावं येता, डिपार्टमेंट चुको ह्यो जेन्ना चुको आमी तेका दाखोवपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना ताका तिडक घेवपाक लागली. आतां पॉलिटिशियन आसा पळय तेणें समजून घेवपाक जाय, सांबाळून घेवपाक जाय. कारण एक वेळ आमीय चुको येता, एक वेळ गोविंद गावडे चुको येता. पूण जेन्ना अश्यो कितें गजाली सांगता पळय तेन्ना तेका सट्ट करून राग येता. आमकांय सट्ट करून राग येता. पूण एज अ कलाकार म्हाका पचून वयता. पूण ते एक पॉलिटिशियन ताणें आपलें मानसीक संतुलन सांबाळपाक जाय. कारण हांव जसो कलाकार आसा हांव तेका जसो हेल्प करतालो तसो जेन्ना तेका अधिकारान कितें सांगता पळय तेन्ना हांव अधिकारान कितें सांगता, आमी तुका निवडून हाडलेलो एक काळ, मागीर दुसऱ्या टायमाक आमी तेका रावना. कारण तेजे स्वभावा भितर फट्ट करून तेका तिडक घेवपाचें हें आशिल्लो. आतां ह्या खातीर तेणें तिडक दिलो आनी गोविंदाचेर अजिबात पर्सनली म्हागे अजिबात तिडक ना. कारण आर्ट एंड कल्चर म्हाका लागता म्हणून हांव त्या विशयाचेर उलयतां. आतां तुजो विशय आसा तो ते कितले कोटी कितले खाल्ले कितें तें. आतां हे कोणे कोटी खाल्ल्या कितें कोटी खाल्ल्या म्हाका कांय लागना. म्हाका लागता ती कला अकादमी जी आशिल्ली तशी जावपाक जाय. पयरच्या एका तेजे इंटरव्यून आमी पयलें की तेणें बोट दाखयलें PWD. आतां गोविंद गावडेकर सगळें करपाक शकना आनी तेणें सरळ सांगलें की बाबा PWDची जबाबदारी, आनी तो छाती ठोकपणे सांगता. आनी गोविंद गावडे तसो म्हणजे बेधडक आमच्या सारको उलोवपी तो बेधडक उलोवपी. आतां तेणें बोट दाखयलें PWD कडेन. म्हणजे हाका गोविंद गावडे एकटो जबाबदार ना, ताका खंयची तरी एक सिस्टम आसतली. ती PWD आसूं येता किंवा ज्या कोणाक कामाक दिला पळय तें. त्या खातीर हांव कितें गोविंद गावडे बाबा कडेन म्हणल्यार आमी जेन्ना तुजेर बोट दाखयता तेन्ना तुवें बेधडक पळय कोण जबाबदार आसा तांकां उगडें करपाक. नातर कितें जाता, आमचे सामान्य कलाकारांचे आमकां तूं दिसता. कारण प्लॅटफॉर्म हेजेर मिडियाचेर तूं येता, तूं सांगता म्हाजी कला अकादमी हांव हें करतलो. म्हणजे आमचे डायरेक्ट तुजे कडेन येता न्ही. आमकां कोण लागना. आतां PWD मिनिस्ट्री म्हाका दिसता सीएमा कडेन आसा. आतां सीएमूय भितर इन्वॉल्व आसा काय कितें हें म्हाका खबर ना, हें ताका खबर आसतलें. बेधडकपणे जशें हांव बेधडकपणे काल तुजेर आरोप केला हाजेर गोविंद बाब गावडेन तेणें सांगपाक जाय ही चूक कोणाची तरी. कारण तोय म्हणटा आपणें हँड ओव्हर करूं ना ती गजाल. ना कोणाची तरी चूक आसपाक जाय. एक तर कॉन्ट्रॅक्टराची चूक आसपाक जाय, डिपार्टमेंटाची चूक आसपाक जाय. पूण इतलें खरें की गोविंद बावडे हांव ह्या माध्यमांतल्यान सांगता ते जें कितें जालां पळय अजिबात बरें जावना. सामकें वायट जालां. सावंड सिस्टम पाड घातल्या. एकॉस्टीक जें आशिल्लें बरें पळय ताजो म्हणजे ते मल्टीपर्पज जाल्यार आमी लग्नाचे हॉल करता पळय त्या पद्दतीचो तो प्रकार जाला. ताजेर खूब आनी आमी आशेन येताले, आमी खूब जाणांक सांगताले की आनी तुमी रवींद्र भवनां बांदता पळय आनी आर्किटेक्चरची गरज ना, कला अकादमी फक्त कॉपी करा. इतलें बरें ते थिएटर आशिल्लें. त्या थिएटराची जेन्ना ही अवस्था जाता पळय तें पळोवन खूब वायट दिसता. आनी म्हणून ह्या मनांतल्यान उलोवंक येता. बाकीचे कलाकार उलयना जाय, म्हाजे कडेन उलयनासतना रावपाक जाय. हो इतलोच फरक. समाजान जे कितें वायट चलना, चुकीच्यो ज्यो पद्दती चल्ल्या मागीर राजकारणाच्या बाबतीनूय ते आसत. हाचेर उलयल्या उपरांत राजदीप बाब जो मुखावेलो मनीस आसता किंवा मुखावयली जी संस्था आसता
ती तुका डायरेक्ट शत्रू मानता. हय हे हय अशें कित्याक जाता? काय खबर ना, कारण हांव वासंतीच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां असले जेन्ना विशय काडटा पळय तेन्ना खूब फावटी हांव बारीक पळयल्या पॉलिटिशियनांक वायट दिसना, तेंचे जे कार्यकर्ते आहा पळय तेंची तोंडां पळोवपाची मजा येता. म्हणजे केन्ना जर गेलो न्हू म्हाका पळयतकीर तेंची तोंडां काळी जाता. तुका सांगता म्हाका पॉलिटिशियन सगळे बरे, तो विरोधकान आसूं किंवा तो सत्तेन आसूं, ते सगळे म्हाका बरे. सगळ्यांचे म्हाका फोन येता, सगळे बरे विशय काडा. पूण तेजे कार्यकर्ते हे जे पळय प्रकार आसा पळय न्हू, तांकां कितें दिसता म्हणून खबर ना, तांकां हांव पर्सनलूच वायट दिसता. अश्यो अश्यो ह्यो गजाली जाता आनी नाटकाच्या माध्यमांतल्यान आमी ह्यो मांडपाकूच जाय न्ही. राजदीप बाब, फाटल्या फावटी फाटल्या विधानसभेच्या वेळाचेर एक कलाकार म्हणून तुजी पुराय गोंयान एक वळख आसलीच. पूण मागीर तूं राजकारणान भितर सरलो, आम आदमी पार्टीन तूं भितर सरलो आनी कलाकाराक एक राजकीय पक्षाचें एक लेबल लागलें. आतां प्रत्येक मनीस जो आसा तो राजकीय पक्षान वचूं नाजाल्यार ना वचूं तेची एक आयडियोलॉजी आसता. तो खंयच्या तरी पक्षा फाटल्यान डायरेक्टली इनडायरेक्टली आसता, खंयच्या तरी विचारा फाटल्यान डायरेक्टली इनडायरेक्टली आसता. कालच्या तुज्या त्या व्हिडिओ वयल्यान सोशल मिडियाचेर एक 2 कमेंट म्हाका वाचपाक मेळ्ळे. एकट्यान म्हटला की हो राजदीप नायक उलयता काय आपाचो लिडर उलयता? म्हाका हो आपाचो लिडर उलयला भशेन दिसता. म्हणजे तांचें अशें म्हणणें आहा की तूं जें कितें उलयता पॉलिटिकल ते पॉलिटिकल मेंटॅलिटींतल्यान किंवा पॉलिटिकल हेतून तूं उलयता. म्हाका सांगा, पॉलिटिकल हेतून उलोवप आनी एक सामान्य नागरीक म्हणून उलोवप, सत्य उलोवप हे इतलें वायट जालां काय कितें? काय खबर ना, पूण हांव जें आतां उलयतां पळय ज्या एका पॉलिटिकल पार्टीन हांव भितर सरलेलो तेन्ना म्हाका म्हणजे म्हाका एक हें आशिल्लें की भ्रश्टाचार हांगा खूब जाला आनी अरविंद केजरीवालाची जी पार्टी आशिल्ली ती भ्रश्टाचार विरोधी आनी म्हाकाय दिसतालें अशा पार्टीक, कारण हेका आमी बीजेपीक हांवें सपोर्ट केला. पूण मागीर जेन्ना काँग्रेसींतल्यान जो भ्रश्टाचार करपी जे लोक आशिल्ले ते जेन्ना हांगा पावले, हळशिकूच जेन्ना ह्या पार्टीन येयला तेन्ना मागीर त्या पार्टीच्या आयडियोलॉजीनी कितें हें करपाचें अशें वेळार म्हाका दिसलें की ना, आतां कितें तरी आवाज करपाक जाय. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें तेज्या वेळार कितें जालें तेन्ना कोरोनाचो काळ आशिल्लो आनी एका कलाकाराक सांबाळपाक जाय हें बीजेपीचे जे लिडर आहा पळय तांकां खबर ना एक कलाकाराचें दुख्ख कितें तें म्हाका आम आदमी पार्टीच्या त्या लिडरांनी समजून घेतलें आनी तेद्या वेळार म्हाका नाटकाचे प्रयोग दिले ताणें. आनी ह्याच कामा खातीर, कारण हांव एकटो बेकार पडलो म्हणून हांव एकटो बेकार पडून नाशिल्लो, म्हाज्या बरोबर म्हाज्या 8 टिमी आशिल्ल्यो, 8 टिमी बरोबर इंटू 15 लोक इतले बेकार आशिल्ले. म्हाका जर एक टीम म्हाका काम दिता आसत, पॉलिटिकल पार्टीचे न्हू, म्हाका काम दिता आसत जाल्यार त्या पॉलिटिकल पार्टीक हांवें सपोर्ट करचो न्ही किंवा तेजें काम करचें न्ही. त्या वेळार हांवें नाटक केलें आनी तेन्ना आमी खतखतें म्हणटा नाटक केल्लें जनजागृतीचें. पॉलिटीक मत आमी कोणाक मारती सांगू ना, पूण मतां कित्या खातीर मारची हें जागृतीचें नाटक केलें, ताजें आमकां काम दिलें आनी त्या खातीर हांव इलेक्शनाक हांव उबो रावना केन्ना. खूब जाणांक दिसता म्हाका हें करता, फाटल्या इलेक्शनाक तूं पडलो मरे, ह्या दळडेरांक हांव सांगपाक सोदता हांव केन्ना इलेक्शनाक उबो रावना आनी म्हाजो प्रांतूय पॉलिटिक्स न्ही. हांव कलाकार, म्हाका काम दिलें आनी त्या खातीर हांव पॉलिटिकल पार्टीन गेल्लो. काल सुद्दां विशय हांवें काडला किंवा हांव आम आदमीचो किंवा ह्या पॉलिटिकल पार्टीचो विशय म्हणून मनीस म्हणून न्ही, जाल्यार हांव एक कलाकार आनी म्हाका तें दुख्ख दिसतालें. आनी कोण उलयना जाल्यार कोणें तरी उलोवपाक जाय. समजा तर ह्यो गजाली पॉलिटिकल म्हणजे गोविंद गावडेन जाग्यार घातलेल्यो आसत किंवा खंयच्या आर्टिस्ट जर उलयल्ले आशिल्ले जाल्यार हांव अजिबात आवाज करचो ना, पूण कोणूच आवाज करिना. म्हणजे कला अकादमी जाग्यार घातलो, कोणें तरी आवाज करपाक जाय. ही जी एक भंय जो तयार जाला पळय की कलाकार उलोवंक सोदिनात, पत्रकार सत्य परिस्थितीचेर बरोवपाक सोदिनात आनी शकनात, दोनूय हात गजाली. कोण जे सोदतात बरोवपाक ते बरोवपाक शकनात कारण तेंचेर बंधन येता. बरोबर. कलाकार जो उलोवंक सोदता तोय उलोवपाक भिता, फाल्यां म्हाजें कशें जातलें, म्हाका प्रयोग मेळटले काय ना, सगळी चिंता. हे अशा पद्दतीन आयज गोंयान एक परिस्थिती, सामाजीक परिस्थिती जाला की कित्याक जाय रे तें म्हाका जग, कित्याक तें कोत्रपण घेवया, म्हाजें कितें वयता अशें म्हणून आयज सगळ्याच गजालींचेर आमी जे वगी रावपाक लागल्या पळय राजदीप, ताचे परिणाम आमकां समाजान वेगळ्या पद्दतीन घडटात अशें दिसनात? भरपूर. कारण हांव घडला पळय, हांव पुंडलीक बाबाच्या आनी हेमा नायकाच्या तांच्या सहवासान घडलां आनी म्हाका धाडस आयज येयला पळय, म्हाज्या आवय बापूय किंवा म्हजी फॅमिली कोण ह्या पॉलिटिकल किंवा ह्या फिल्डान उलोवपाचें नासलें, म्हाका धाडस दिला ते पुंडलीक बाबान, म्हाका धाडस दिला ते हेमा नायकान. कारण तांच्या बरोबर हांव ल्हान आसतना व्हडलो जाला आनी तें धाडस हांव करता. म्हणजे पुंडलीक बाब जसो कोंकणी वेळार जेन्ना एकटो उलयतालो आनी ताका जनसामान्य आयकतालो, तें धाडस न्ही म्हाज्या रक्तान आयलां जाल्यार ते म्हणजे ताज्या स्वभावांतल्यान तांच्या सहवासांतल्यान म्हाका हें धाडस मेळ्ळां. पूण आतां जेन्ना हांव पळयता पळय तेन्ना आमची जी नवी पिढी आसा पळय
ती ताका पडलेलेच ना ताका कला अकादमीचे पडलेले, ना ताका गोंयचे पडलेले, ना ताका म्हादयचे पडलेले, उलोवंकूय सोदिना. आणि फेसबुकाचेर समजा एक कमेंट सुद्दां घातलो न्हू, ताका लायक करपाक, हय. ताचेर कमेंट करपाक सुद्दां भिता. हीच सद्याची पिढी तयार जाली आमची. हं, हं, हं. म्हणून भंय दिसता की फाटलें जे गोंय आमचे कडेन आशिल्लें पळय न्हू, जे आमच्या जाणटेल्यांनी तुज्या सारक्याच्या एका पिढीन आमचे कडेन हाडून दिल्लें, तें गोंय तशेंच उरतलें काय कितें, हो खरोच भंय दिसता. म्हणजे आमी आतां नाटकां सुद्दां करता पळय न्हू, नाटकाचे विशय सुद्दां हय. परते परते घुवन मोगाचेत, हय, परते हय. परते हय. घुवन कॉमेडीत. हं. आणि म्हाजे जे म्हणजे नाटकाचे विशय आसा पळय, ते अशे कितें तरी विचार करपी, कितें कारण त्या खातीर हांव वादग्रस्त न्ही. असले विशय घेता म्हणून हांव वादग्रस्त, की कोणाक तरी ते पॉलिटिकल मनशाक चलता, खंयच्या तरी पॉलिटिकल पार्टीक म्हाजो त्रास जाता. ह्या खातीर म्हाजें एनईपीचेर नाटक गव्हर्नमेंटाच्या फॉरान आशिल्लें तें सुद्दां नाटक तांणी बंद केलें. आनी तूं म्हणटा तशें तेन्ना म्हाका 6 लाखाचो कितें तरी तेंची शो दिल्ले. पूण 6 लाखाचे तेणें शो दिल्या म्हणून हांव तुज्या बंधनान नाशिल्लो. हांवें पयलो शो जाल्या उपरांत हांवें म्हादयचेर व्हिडिओ केलो. त्या खातीर म्हादयचो विशय केला. म्हणून हे हेजे त्या सत्तेचे प्रचार करपाचें नाटक सुद्दां हेणी बंद करून उडयलें न्ही म्हाजें. एक बरी गजाल, जसं पुंडलीक बाब नायकाचें तूं नांव काडलें. पुंडलीक बाब एक अशे आमचे कोंकणी साहित्यीक, ज्या साहित्यिकान गोंयचे थळावे प्रश्न आपल्या नाटकांतल्यान, आपल्या कादंबरींतल्यान मांडले. आयज तूं पयलीं सुरवातीक तूं पुंडलीक बाब नायकाची नाटकां केली. आतां म्हाका दिसता सुचितान ही दोनूय नाटकां बरयल्या. आणि बऱ्या तरेन म्हणजे कशें जाला राजदीप, की आमी सगळे आभासी जगान जगपाक सोदतात. बरोबर आमकां सत्या कडेन झगडपाचें ना आनी सत्या कडेन संघर्श करपाचो ना. बरोबर आमकां एका वेगळ्याच जगान जगपाक जाय, ज्या जाग्यार आमकां कसलेच हे प्रश्न आसचे ना. पूण तूं कितलोय जरी पळलो जाल्यार ह्या प्रश्ना पासून तूं सुटोंक शकना. बरोबर एनईपीचें तुजें नाटक, आतां गांव जालो जाणटो, जें नाटक ज्या ज्या जाग्यार जाता, म्हणजे तुका सांगता हांव, पॉलिटिकली म्हादयीच्या बाबतींत जी कितें जागृताय जाली, पॉलिटिकल लिडर जेन्ना म्हादयीचेर उलयतात, किंवा पर्यावरणवादी जेन्ना म्हादयीचेर उलयतात, त्या विशयाचेर जितली जागृताय जावपाक शकूंक ना, तितली जागृताय ही तुज्या ह्या नाटकान लोकांक, सर्वसामान्य लोकांक म्हादयी म्हटल्यार कितें आनी ती कित्याक गोंया खातीर इम्पॉर्टंट हें दाखोवन दिलें. सुचिता नार्वेकरान ही दोनी म्हणजे घरातल्या घरान तुमचेच बरोवप, तुमचेच निर्मिती, म्हणजे एक चळवळी कुटुंब अशा पद्दतीन हें जाला. हे गांव जाला जाणट्या नाटकाचो पयलो प्रयोग, आणि आतां मेरेनच्या प्रयोगाचो तुजो अनुभव कितें, कशा तरेन ताका प्रतिसाद मेळटा, आणि म्हादयीच्या बाबतींत लोकांक आतां कितें दिसपाक लागला? आतां कशें जाणा, सुचितान ही 2 नाटकां बरयल्या. फाटलें आशिल्लें तें एनईपीचेर आशिल्लें. म्हणून सुचिताचो सगळ्यात बरें म्हणजे पॉवरफुल नाटक हेजेर पॉलिटिकल हेजेर म्हणटा तें खतखतें. ताणें अक्षरशः पॉलिटिकल पार्टीक धुवन काडलेलें. आणि हे धाडस तेज्या सारकेच मनीस करपाक शकता. कारण हांवें खूब लेखक पळयल्या, ते गव्हर्नमेंटा विरुद्ध बरोवप बिरोवप आनी आपल्याक खंय आडयत बिडयत म्हणून तो भंय ताका ना. म्हणटकीर जसो पुंडलीक बाब पयलीं म्हाका सपोर्ट करतालो, तसो आतां म्हणजे पुंडलीक बाब जाल्या उपरांत, हेमाबाई जाल्या उपरांत म्हाका जर कोणाचो सपोर्ट आसा जाल्यार तो सुचिताचो. कारण तें म्हाका धाडस दिता ह्यो गजाली. कारण निमाण्या घरान बायल सुद्दां ओडपी जर फाटली आवडल्या जाल्यार हांव हें धाडस करपाक शकना. कारण तें आनी हांव म्हणजे ताज्या सपोर्टान हांव हें करता. आतां एनईपीचेर ताणें नाटक केलें तें गव्हर्नमेंटाच्या फॉरान आशिल्लें, आनी ताणें तें केल्लें तें आमच्या धाकट्या बायचेर. म्हणजे बाय आमचे व्हडले कितें जाता, आमी जी शिक्षण पद्दत शिकल्या ती आमकां खरेंच उपकाराक पडना. सो आतां नवी पद्दत जाय. ताणें ती कंप्लीट स्टडी केली आनी ताजेर तें नाटक बरयलें. आनी हें नाटक तेजें सामकें काळजांतलें नाटक. हें एक्चुअली ताका गांवाचेर बरोवपाचें आशिल्लें. पूण ताणें म्हटलें की म्हादय हो विशय सुद्दां आमचोच, पूण फक्त म्हादय विशय घेतलो जाल्यार कितलो म्हणून ओडटलो, कितलो ताणटलो. त्या खातीर गांव आनी म्हादय हो विशय घेवन ताणें इतली स्टडी केल्या. म्हणजे हांव तुका सांगता, मदीं जेन्ना नाटक बरयताले पळय तेन्ना तेचें प्रेशर 200 जातालो. इतलो हाय जातालो. कारण ते कितें म्हणटाले, नाटक जेन्ना आपूण बरयतले तेन्ना तें रॉंग जावपाक जायना. समजा सेन्सिटीव विशय हो जर चुकीचो गेलो जाल्यार मागीर तेजो वायट परिणाम आमकां भोगचे पडटले. त्या खातीर तेणें राजन बाब केरकाराक मेळ्ळे, कितलेशे एक्टिविस्टांक मेळ्ळे, कितल्यो स्टडी केल्यो ऑनलायन, खंय खंय वचून कितें कितें व्हिडिओ जाता ते सगळे पळोवन ताणें तें हें केलें. आनी ताजो परिणाम असो जाल्यार पयलो जेन्ना प्रयोग जालो तेन्ना धाकधूक आशिल्ली, लोकांक कळटलो काय ना. पूण पयलो प्रयोग आमचो म्हाका दिसता डोंगरेर जाल्लो. सांतांद्रे मतदार विरेशाचो, आनी विरेश त्या दिसा आशिल्लो, विरेश बोरकार. आनी तो प्रयोग इतलो पॉवरफूल जालो की आमी इमेजीन सुद्दां करूं नाशिल्लें की म्हणजे आमकां दिसताले विशय आमचो म्हणून, पूण तो विशय म्हादयचो आमचो नाशिल्लो, तो लोकांचो आशिल्लो. प्रत्येक एका वाक्याक, प्रत्येक इन्सिडंटाक ज्यो ताळयो मेळटाले पळय, तो प्रतिसाद सुचिताच्या स्क्रिप्टीक नाशिल्लो, तो म्हादयक आशिल्लो. तो त्या आशिल्ल्या तिडकीक आशिल्लो हो प्रतिसाद. आनी आतां जवळ जवळ आमी म्हाका 35 शो केले. मागीर जशे जशे ते शो जावपाक लागले,
जितल्याच्याच फादरांनी ते थिएटरांनी लागता की फादरांनी पहिले फादरांनी चर्चींनी व्हरोन लायले आणि फादरांची म्हाका एक गजाल बरी दिसता फादर आणि आमचे हिंदू जे आमचे आमचे पंडित बी म्हणटा पळय तांचो फरक आमचे हिंदू पंडित आमची नाटकां पळयता आनी बरी जाली म्हणून सांगून येता पूण फादर एक नाटक पळयलें जाल्यार 5-10 फादरांक सांगता हें नाटक बरें आसा म्हणून चर्चींनी आमची केन्ना नाटकां जायनाशिल्लीं पयलो म्हाजो हें सांगता की कोंकणी नाटकां चर्चीन जाता आनी फादर इंट्रस्ट घेवन आपल्या लोकांक ते दाखयता हो विशय समजून घेया म्हणून एनएपीचेय तांणी दाखयल्लें म्हणजे हो फरक आसा आयज आमच्या नाटकां फक्त हिंदू पळयना आयज हिंदू आनी क्रिस्तांव एकी कडेन येवन पळयता आतां म्हाका होडार सावड्ड्या म्हणटा तो शो आसा तो शो निलेश काब्रालान स्पॉन्सर केला आणि एक शो म्हाका दिसता 2-3 दीस पयलीं तोय निलेश काब्रालान स्पॉन्सर केल्लो हो पॉलिटिकल आनी हे नाटकान पॉलिटिक्साचेर खंयच उलोवना आमी कोणाचेरूच टिका करना फक्त आमकां उदक कितलें म्हत्वाचें गांव कितलो म्हत्वाचो आनी म्हादय म्हणजे सामान्य मनशाक कळना हो तेणें सुचीन हांसयता बरे सोंपे पद्दतीन मांडला आनी तुका खबर आसा हो दुसरो प्रयोग म्हजो हांगा कला अकादमीन हांवें कसली एड म्हणजे पेपरार हांव केन्ना एड दिवना फक्त आमचे व्हिडिओज सोशल मिडिया ताजेर करून हांवें दोनूय शो हे हाऊसफुल केल्या राजू कला मंदिरांत ते दोनूय शो हाऊसफुल केले प्रमोद सावंताचे कॉन्स्टिट्युएन्सीतले रवींद्र भवनातले तेवूय शो हाऊसफुल केले रवींद्र भवनान कुडचड्याय हांवें हाऊसफुल केले आतां फक्त म्हाका मडगांव मेळना कारण मडगांव थिएटर कितें तरी हें केला तें सारकें ना ह्या वयल्यान तुका कळटलें की जो प्रतिसाद लोकांचो मेळटा आनी म्हज्या नाटकाक उमेद दिसता की खूब चिंतताले आमी की क्रिस्तांव आनी हिंदू एकी कडेन नाटक पळोवचें तांकां कितें जाय तें ह्या दोनूय नाटकांनी साधलां म्हणजे धार्मिक एकात्मता सामकी या नाटकान साध्य तूं खंयच्याय म्हणजे कॅथलीक ऑडियन्स जे ताणें पळयलां तांचे कमेंट मुद्दाम हांव दाखयता ते सांगता की तुमचें नाटक खूब वयर आसा आनी आमकां तें आवडटा म्हणून राजीव म्हाजो निमणो प्रश्न तुका सोशल मिडियाचेर आमचे फॉलोअर्स आमकां लायक्स खूब मेळटात तूं पळयला सोशल मिडियाचेर खंयचोय एक पॉलिटिशियन बरें भाशण दीत किंवा खंयचोय मनीस बरें भाशण दीत जाल्यार ताका हजारांनी लायक्स मेळटात हजारांनी व्ह्यूज मेळटात पूण प्रत्यक्षान जेन्ना सामाजीक थळाचेर तो वावुरता तेन्ना त्याच्या फाटल्यान कोणूच नसता म्हणजे आमच्या पत्रकारांची तूं जर गजाल पळयशीत जाल्यार पत्रकार आमी सोशल मिडियाचेर उलयतकूच खूब तुका सपोर्ट करतात लोक पूण जेन्ना थळावीक मळाचेर पत्रकारा जेन्ना एक विशय मांडटा पत्रकार त्याच्या फाटल्यान जसो समाज उबो रावपाक जाय तूं आतां एक कलाकार तूं सत्य म्हणटा तुज्या फाटल्यान जो समाज किंवा तुजे कलाकाराचेच मणी जे उबे रावपाक जाय ते आमकां दिसनात प्रॅक्टिकल आणि आभासी अशी दोन गजाली असतात या आभासी गजालींक ज्या पद्धतीन लोक तेको दितात तसो प्रॅक्टिकली लोक तेको कित्याक दिनात आणि ते केन्ना दितले आणि तो तेको दिल्या शिवाय ह्या समाजान सत्य उलोवपी निर्भयपणान उलोवपी आणि ट्रुथ सांगपी मनीस तयार जातले काय कितें भंय दिसता की ज्या पद्दतीन हे चलना पळय म्हणजे खुबशे म्हणजे पॉलिटिकली ताका हें आसा आनी सामाजीक जी आमची हें जाल्या पळय किल्लस म्हणून आमच्या भितरूच तयार जाला पळय तातूंतल्यान भंय दिसता की म्हणजे आतां तूं म्हणटा की कला अकादमी बद्दल कित्याक उलयना कला अकादमी बद्दल कलाकार उलयना कित्याक खूब जाणांक विचारलें हांवें जाल्यार ते म्हणटा म्हाका फाल्यां थिएटर दिना जाल्यार आतां गव्हर्मेंटाच्या भ्रश्टाचाराचेर कितें जालें म्हाज्या गांवांत जर एक रस्तो करता थंय जर उलोवपाक जाय जाल्यार उलोवपी हे खूब आसा पूण जाहीरपणान उलयतलो कोण उलयना म्हाका तो आमदार म्हाजो त्रास करीत जाल्यार की तो म्हाका आपोवन हाडटलो विचारता तूं हें केलां मरे काय म्हणून हो जो भंय निर्माण जाला पळय हो ह्या पॉलिटिकल सिस्टमीन भंय निर्माण केला आमी गांधीजी शिकल्या आमी शिवाजी शिकल्या आमी फक्त ते पेपरांनी बरोवपाकूच शिकल्या मार्क्सा खातीर शिकल्या ते धाडस आमच्या मदीं येवपाक नाका आशिल्लें तें धाडस एक तर आमकां शिकोवपी शिक्षक हें करपाक चुकले आसतले आमच्या भितर भरपाक कारण आमकां आवय बापायनी जन्म दिला पूण आमच्या भितर क्रांती उबी करपाची हें आशिल्ली ती समाजान करपाची आशिल्ली किंवा ह्या टिचरांनी करपाची आशिल्ली ती जेन्ना म्हाज्या भितर क्रांती निर्माण करपाचो हें जेन्ना शिक्षक किंवा समाज तयार जाता तेन्ना नवी पिढी घडपाकूच शकना आनी म्हाका अशें दिसता की आतांचे जी पिढीक पयले न्हू जाल्यार आमी शिक्षक म्हणया किंवा सामाजीक स्थिती किंवा पत्रकारितेचें जें कितें मेळपाक जाय तातूंतल्यान घडपाक जाय आशिल्लें आमकां गांधी आनी
मरपाक जाय म्हणून असले घडपाक नाका, पूण निदान उलोवपाची तरी धाडस करपाचे, हे तरी आमच्या रक्तान जावपाक जाय आशिल्लें. तें घडना आनी म्हाका खबर ना हे हो ह्या सोशल मिडियाचो आनी कित्याचो, कारण सोशल मिडियाचेर आमी खूब क्रांतिकारी मेळटा, फटफट करून तुका अशें करपाचें, तुवें अशें उलोवपाक जाय तशें. पूण तूं म्हणटा तें प्रत्यक्षान जेन्ना उलोवपाक गेलो न्ही, प्रत्यक्षान जेन्ना रस्त्यार देंवपाचो प्रश्न येयलो तेन्ना फाटल्यान कोण आसना. आनी म्हाका खबर आसा म्हाज्या ह्या कालच्या हेज्या गजाली खातीर कलाकारूच म्हाजी मारतले फाटल्यान. आनी अशे कलाकार फाटल्या तेंपाक उबे जाल्ले जेन्ना आमी कला अकादमीचे जेन्ना विशय काडलेलो पळय, तेन्ना आमी हे कलाकार आसा पळय ते नालायक, तेंकां कला अकादमी मदत कितें हे उलोवपी आमचे कलाकारूच आशिल्ले. आतां हांव कितें म्हणटा ना, असल्या कलाकारांनी आतां तरी जी कला अकादमी जी कितें तयार जाल्या पळय, गोविंद बावडे बाबा कडेन झगडूं नाका, पूण ताका समजून सांगचें. जे लोक स्पर्धेक मराठी नाटकां करता, कोंकणी नाटकां करता, जे लायटिंग करताले, जे थंय नाटकां बसयताले, जे थंय नाटकां स्पर्धेक करताले, तांणी जे बरे लोक आसा पळय त्याच मनशांनी गोविंद बाबाक समजून सांगचें की हे बाबा चुकलां जाल्यार सारकें करून, ना तर अश्यो तेजेर टिका जायत रावता आनी ताका मागीर वायट दिसपाक लागतलें की आपल्याचेर टार्गेट जाता म्हणून. आमी गोविंद बाबाक अजिबात टार्गेट करिना. गोविंद बाब आमचो, तो कलाकारांचो आवाज म्हणून ताका धाडलेलो, फक्त आमचो आवाज ताणें समजून घेवचो. आमचो आवाज तेणी समजून घेवचो. म्हाका दिसता राजदीप बाब नायकान जे निमणे हे वाक्य उलयला ते खूब महत्वाचे. आमचो आवाज समजून घेवचो. आमकां लोकशाही कितें शिकयता? आमकां लोकशाही शिकयता की तुमी ह्या देशान निर्भयपणान जगपाक शकतात. आयज उलोवपाचो जर आमकां भंय दिसता, कोण खरें उलयता जाल्यार तेका तेंको दिवप, तेच्या फाटल्यान उबो रावप हेचो सुद्दां जर आमकां भंय दिसता, जाल्यार आमी समाजान वायट गजाली सोंपपाच्यो, क्रांती घडपाची, अन्याय विरोधात पेटोवन उठपाच्यो ह्यो गजाली करपाकूच कशो शकतात. हे जर प्रत्यक्षान येवपाक जाय जाल्यार आमकां प्रत्यक्षान खऱ्या मनशाच्या, जो सत्य उलयता, जो अशा अन्यायाच्या विरोधान उबो रावता, त्यांच्या फाटल्यान उबो रावप गरजेचें आसा. जेन्ना समाज अशा पद्दतीन उबो रावतलो तेन्ना म्हाका दिसता आपोआप सगळ्या आमच्या प्रश्नांक जाप मेळटली. एक चुकीची गजाल, एक दुर्दैवाची गजाल हांगासर घडटा की जेन्ना खंयचो एक मनीस खरें उलयता, सत्य मांडपाचो प्रयत्न करता, तेन्ना त्या मनशाक हो त्या समोरच्या मनशाचो दुस्मान अशा पद्दतीन तेचे एक कॅरेक्टर तयार करपाचो प्रयत्न जाता. तो इंडिव्हिज्युअल त्याचो दुस्मान नसता, ताका इंडिव्हिज्युअली त्या मनशा कडेन, त्या वेवस्थे कडेन कांयच वयर नसता. तो फक्त तो प्रश्न मांडटा, कारण तो प्रश्न जो मेरेन समाज समजून घेयना, जो मेरेन ही सरकारी यंत्रणा समजून घेयना, तो मेरेन त्या प्रश्नाचेर, त्या वेवस्थेचेर जाप आणि तोडगो, उपाय येवपाक शकना. राजदीप, खूप बरें दिसलें तुज्या बरोबर उलोवन. एक गजाल स्पश्ट जाली की तू जी भूमिका मांडल्या त्या भूमिका फाटल्यान तुजे नेमको विचार कितें आसा. वैयक्तीक तुजे कसलेच हांगासर वयर ना. हो विशय समाजाचो, कलाकार म्हणून तुज्या व्यवसायाचो, कलाकार म्हणून तुज्या ह्या नाटकाच्या क्रांतीचो आणि पुराय गोंयकाराचो. अशाच तरेन एक कलाकार म्हणून तू अशाच पद्दतीन निर्भयपणान व्यक्त जावचो, नाटकांतल्यानूय व्यक्त जावचो आणि एक व्यक्ती, एक गोंयचो नागरीक म्हणूनय व्यक्त जावचो. ह्या तुज्या व्यक्त जावपाच्या प्रक्रियेक गांवकारी सदांच तुज्या फाटल्यान आसतलो आणि गांवकारी जर तुज्या फाटल्यान आसात जाल्यार पुराय गोंयकारी तुज्या फाटल्यान उबो रावतलो अशी हांव आज बाळगिता. थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं.